ते फायली मूव जायना म्हणते हे तुमचं कितें ना जे बाब गोविंद गावडे म्हणा ते सारखे ताणें काय रॉंग म्हणून आतां ताका टार्गेट करता बीजेपी ताजेर एक्शन घेतले रॉंग मनशाचेर एक्शन घेता ताणें सांगलां की करप्शन आसा पळय ते सत्य सांगलें ताणें आनी ताणें पळय म्हणा 2 दीस पयलीं श्री नितीन गडकरी आयल्लो इनॉग्रेशनाक चिखले ताणें कितें म्हळें जेन्ना तो खंयचो प्रोजेक्ट घेता रोखडेच सिनियर मिनिस्टर आनी MLA कॉन्टॅक्ट करता खबर येतकूच थंय जमनी घेतात म्हण आनी लास्टाक ताणें कितें म्हळें आपणें कितें म्हणा तर कोणाचेर टोपी पडल्या जाल्यार वायट दिसनाका म्हणजे पळय ताकाय खबर आसा सो वॉट श्री गोविंद गावडे सेड ते नितीन गडकरीनूय सांगलें हाचे पयलीं आनी एका तांचे एक्स मिनिस्टरान सांगलां मडकयकरान ही सुरवात जाल्ली आसा आनी खुबशे मिनिस्टर फ्रॉम कावन्सिल ऑफ मिनिस्टर हेच सांगतले बिकॉज this government has become a den of corruption आणि त्या खातीर गोंय काबार जातले आनी आमच्या गोंयकारांनी ऑलरेडी निर्णय केल्लो आसा 27 जाता म्हळ्यार पेडणे ते काणकोण पासून एक एकट्याक धांवणार घालतले दिस वील हॅपन जस्ट वॉच सर पण सीएमान स्टेटमेंट दिला की एक्शन घेतलं तुमकां कितें दिसता डोंट किल द मेसेंजर तुवें सांगपाचें ताणें पळय म्हणा आरोप घाला तो आपण चौकशी करता तो चौकशी करिना जो पळय एक्सपोज करता सोच सांगता ताज्या फाटल्यान वेता हातून दाखयता मिसप्लेस प्रायोरिटी म्हणटा पळय ते वो सरकार करप्शन बंद करच्या सुवातेर जो पळय एक्सपोज करता करप्शन आसा म्हूण ताज्या फाटल्यान वेता म्हणजे करप्शन चालू आसूं न्ही हें सीएमाचें म्हणप ह्या फुडें आनीक अहेच आतां जायते स्टेटमेंट जायत आहा तर ह्या फुडें आनीक फुडें अहेच स्टेटमेंट येतले दिसता 100% पळय एक म्हणणी आसा वेन द शिप इज सिंकींग कोण उडयो मारता ते तुमकां खबर आहा ओके तशें उडयो मारूंक लागतले आतां म्हणजे त्या वटेनच्यान ह्या वाटेन उडयो मारपाची रेडी आसा आमच्या साठी घेना आमी आमची साफ केल्लें आसा आमी कशें घेना बुडोवनी नांगा जी लूट मारल्या गोंयकारांची आनी गोंयची तांकां नो एंट्री तांकां फक्त आतां लोकांचे खट पडटली इट्स अ फॅक्ट हे चालू जाल्लें आसा आमी गोंयभर भोंवता आनी आमी पयला रिएक्शन कशें येता पळय त्या लोकांचें इतलें करप्शन जाल्लें आसा ओपन खुल्ले आम चोरी जाल्ली आसा गोंयचें नांव पिड्यार केलां हांणी लोकांक भुरग्यांक एम्प्लॉयमेंट दिवंक जायना फक्त आपणाची पोटां भरता सेल्फ डेव्हलपमेंट करता लोक ओगी रावचे ना टायम आयलो की तांकां सबक शिकयतले थँक्यू